बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, खरेपणी आमचे सवे देवाचो एकवट आसा. ताका लागून आमी ताका दिनवासूंक आयल्या. कितलें बरेपण ताणें आमकां दाखयलेलें आसा. ताणें आमकां निवडल्यान आनी ताका लागून देण्यांनी ताणें आमकां भरल्यान. तर आमी ताका आर्गां दिवया, दिनवासया, पूण आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें भक्षण मागून अदीक आनी अदीक ताच्या पवित्रपणांत भाग घेवंक हे मागणी आतां आमी काळजांत थावन म्हणया. हांव पातकी सोरपोदेता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुदां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोर पोदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. आयज आमी बागयोन बेनेडिक्ट मोठादिपोती हाचें फेस्त समरोमता. भोव मोगाळ बापा, तुका सोदून तुजे सेवेक लोबधूंक मोतादिपोती बागयोन बेनेडिक्तान आपल्या शिकवणेन आनी देखीन आमकां वाट दाखयली. सोर वस्तू परस चड तुजो मोग करूंक आनी संतोशान आनी हुस्क्यांनी तुज्या आज्ञाच्या मार्गान चलोवंक आमचीं काळजां तुज्या मोगान भर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. उजियास राजाच्या मरणाच्या वर्सा एका उंच शिवासनार बसलेलो हांवें सर्वेस्पराक पळयलो. ताच्या सांगाता आसलेल्यांनी पवित्र सागो बोल्लो. ताचे वयर आसले सेराफी. हांकां जण एकल्याक 6 पाकोटे आसले. 2 तांचे मुखामोळ दांपूंक, 2 तांचे पांय दांपूंक आनी 2 उडून वचूंक. ते एकामेकाक व्हडल्यान अशें म्हणटाले, पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर, सगलो संवसार भरला ताच्या वैभवान. बोब मात्तोल्याच्या आवाजान बुनियाद हाल्ली आनी देव मंदीर धुंवरान भरलें. हांवें म्हणलें, कसल्या दोळडिऱ्या बेसार हांव आसां. खोटा म्हजें, कारण हांव एक मेड्या वंटाचो मनीस आनी मेड्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेतां. आनी म्हज्या दोळ्यांनी दोलबारांच्या सर्वेस्परा राजाक पळयला. तेन्ना एक सेराफी वेदीवेलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगडो आपल्या हातान घेवन म्हजेशी उडून आयलो. ताणें तो म्हज्या ओंठांक लायलो आनी म्हळें, आतां पळय, हो तुज्या ओंठांक लायला. तुजें पातोक काडून उडयलें, तुजें खोटेपण धुवून काडलें. आनी सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, कोणाक धाडटलो? आमचो संदेशकार कोण जायत? हांवें परतिपाल केलो, ओ पळय, हांव हांगा आसां, म्हाका धाड. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर
राजवट चलयता. म्हणूया वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. पदवेची आंगोस्त्रां सर्वेस्पोर नेसला. आपल्या पेंगटाक ताणें बळाचो पोटो बांदला. जबाब वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. सगलो संवसार तुवें आलोना तसो तीर केलाय. वरोंबाक तावन तुजें शिवासून गोठ उबें आसा. सासनांक तावन तूं आसाय सर्वेस्पोरा. आमचो जबाब वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. तुजें उतर कधीच आलोना बदलना. संवसार सरोसोर सर्वेस्पोरा तुज्या घरांत पांगतली पवित्रताय. आमचो जबाब वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पोराक सोय सोय सर्वेस्पोराक सोय सोय. जेजूच्या नांवा खातीर बेमान बोक्षात जाल्यार तुमी खरेंच बागी. देवा आत्मो तुमचेर वस्ती करून आसा. सर्वेस्पोराक सोय सोय सर्वेस्पोराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, आपल्या गुरू परस शिश्य आनी आपल्या दोनया परस चाकोर व्हडतो न्हय. शीस आपल्या गुरू सारको आनी चाकोर आपल्या दोनया सारको जाल्यार पुरो. घोराब्याच्या दोनयांक बेलझुबूल म्हणलोलो जाल्यार ताच्या घरच्यांक त्यावून आनीक कितें म्हणची नात. त्या पासत तांकां भिवूं नाकात. आतां दांपलोलें आसा तितलें उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना. आनी आतां गुपीत आसा तितलें हेरांक कळीत जाल्या शिवाय उरचें ना. हांव तुमकां काळोखांत सांगतां तें तुमी दिसा उजवाडा सांगात. आनी कानांत फुटफुटलोलें तुमी आयकलां तें पाटासार थावन परगट करात. कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवूं नाकात. कित्याक तांच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना. पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक हेमकोणांत नाश करूंक तांक आसा. ताका ओदीक भियात. पयशाक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळनासतना भुंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलेले आसात. म्हणटूच तुमी भिवूं नाकात. शेरकांच्या भिऱ्यां परस तुमी ओदीक व्हडतीं. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां उजीर परगटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगट्टलो. पूण मनशां उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. पयले वाचपान आमी पळयलां कशे भाशेन इजायास प्रवादी कसो निवडून येता पळय तो. ताका एक दर्शन घडटा आनी तो सगळे स्वर्ग राज्यांत आसा तें पळयता. आनी देवदूत येवन ताच्या ओंटाक एक इंगळो लायता आनी तितक्यान ताची सगळीं पातकां धुवन वेतात. आनी मागीर तो आयकता कोण आतां ही बरी खबर परगटूंक हाजीर आसा. आनी तो म्हणटा
हो पळय हांव आसा, म्हाका धाड. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, कितलींशीं बरीं आपोवणी देवान घडोवन हाडलेलीं आसा. आयज आमी पळयता कसो बेनेडिक्ट आनी ताची जवळी भयण स्कॉलास्टिका दोगांय जाणां आपलें जिवीत ताणें देवाक ओरपून दिलें. तीं व्हडल्या घराब्यांतलीं घराण्यांतलीं भाटकारां आसलेलीं. रोमा भायर ताचें नुर्स्या म्हणटा पळय त्या गांवांत घर आसलेलें, भाट आसलेलें. तो रोमाक आयलो अभ्यास करपाक, आनी अभ्यास करतना ताणें पळयलें कशे भाशेन हो सगलो तरणाटे जे आसात ते आपलें जिवीत सादतात. ताका तें बिलकूल मानलें ना, आनी संवसारांत कितें चलता तें ताका बिलकूल वीट आयली ताची. आनी ताणें अशें चिंतलें, हांव आतां सुब्याक वेतलो आनी एक थंयचो दोंगराळ म्हणचे बाग आसा थंयसर गेलो तो. आनी थंयसर दोलींत खूब दोली आसलेल्यो थंय. थोडे अशेच देवान आपयल्ले थंयसर रावताले. वो तांचे मदें रावन रोखडोच ताणें प्रगती केली. हुशार आसलेलो आनी एकदम आपलें जिवीत देवाक भेटयल्लो मनीस आसलो. ताची इतली प्रगती जाली की ते सगळे ताका मानूंक लागले. आनी ताणें तांकां कितें केलें, 12 मोटां स्टार्ट केलीं, आनी प्रत्येक मोटान 12 जाण. आनी तांचे मदें एकलो म्हण हितूं तांचो वडील कसो. हे भाशेन स्टार्ट केलें. आनीकूय लोक येवंक लागलो. लोक म्हणजे अशेच दादले. मागीर ताणें अशें चिंतलें की हो जागो पुरो जावचो ना. ताच्या मनांत आनी एक आयडिया आयली. एकलो ताचो वांगडी शिस्त आसलेलो प्लासीद म्हणून, ताच्या बापाय कडेन बरी व्हडलीं भाटां आसलेलीं. तसलें एक भाट ताणें घेतलें. मॉन्ते कासिनो म्हणटा पळय थंय, रोम आनी नापोली म्हणचे मोदेकांत थंय हो जागो आसलेलो. बरो व्हडलो जागो, शेतां दोंगराळ असो जागो. 2 भाग आसले. एक सायडीन ताणें दादल्यां पासून मोट स्टार्ट केलें, ताची भयण आयली आनी बायलां पासत. ताणें इतलें बरें केलें थंयसर. कितें केलें ताणें, आदीं सगळे ते एकसुरे रावतालेत न्हय, आतां हांगसर सगळे जाण बरोबर रावंक लागले. आनी तांकां संदी मेळ्ळी मागणें करूंक आनी काम करूंक. हे भाशेन आपलें जिवीत सारूंक. देवाक ओपून दिलेलें जिवीत, पूण मागण्यांतल्यानूच न्हय, पूण वावरांतल्यानूय. आनी वावर म्हणजे एक कामूच, एक मागणेंच म्हणून ताणें तांकां दाखयलें. ओरा एट लाबोरा. हाका लागून ताणें आख्ख्या युरोपाक इतली प्रगती करून दाखयली. ही मोटां फकत सुब्याको आनी म्हणजे मॉन्ते कासिनोच न्हय, आख्ख्या युरोपाक आनी मागीर भायर पर्यंत ती वाडोवंक लागली. ह्या मोठांनी ते खूब बरयताले, बरोवन काडटाले. थोडे जाण बरयत आसतलेले. आतां हे 5व्या शेंकड्यांत जाणा जावंक जाय. तेन्ना प्रिंटींग प्रेस बा कांय नासलें. सगळें हातान बरोवन काडचें पडटलें. सगळे डॉक्युमेंट ताणें हे भाशेन खूब वाडयले. आदले पळय पवित्र पुस्तक आसलेले तेय बी तशेंच पिंतारूंक लागले. वेगवेगळे वस्तू ते करूंक लागले. आनी हे भाशेन खूब प्रगती आख्ख्या युरोपाक जाली. व्हडली व्हडली इगर्जो बांदल्यो ताणें. मागीर तांचे गायन पर्यंत ते भाशेन आसलेले. म्हणटत हे भाशेन प्रगती करून ते कितें करताले, तांचे कडेन खूब हे आसताले, तांदूळ मागीर सोरो बाकीचें. ते कितें करताले, गरिबांक दिताले. हे भाशेन ताणें गरिबां पासत खूब केलें. तांचे मदें अशें म्हणटात ते 5000 सांत जालेले आसात. 4600
तांचे बिशप जालेले आसात आनी अशेंच पाप साहेबूय तांचे मदें जालेले आसात. म्हणटच ह्या संस्थेन खूब म्हणना हितून प्रगती केल्ली आसा. संवसारांत 12 शेकडे म्हणटात अशें ताणें खूब आख्ख्या युरोपाक तेच म्हणना हितून सगळो वावर कोत्ताले. मागीर म्हणना हितून 14व्या 13व्या शेकड्यांत दुसरे येवंक लागले. पूण हे भाशेन ताणें खूब आख्ख्या क्रिस्तांवपणा पासून केलेलें आसा. आयज आमकां वाचप सांगता एक शिश आपल्या गुरू सारको दोनया सारको जावंक जाय. तांचे परस सुपिरियर न्हय, व्हड न्हय, पूण तांचे सारको जावंक जाय. ताका तर कितें वायट केलें, ताका कितें तर वायट म्हणलें दोनयांक आनी गुरूक जाल्यार तें ताकाय म्हणटले. तो कितें म्हणटा, भिवूं नाकात, तांच्यान कांय करूंक जायना. भिवूं नाकात कित्याक हांव तुमकां जें दापलेलें आसा तें उकतें कोत्तलो, जें लिपयलेलें आसा तें तुमकां दाखयतलो. तर तुमी तयार रावात. जें हांव तुमकां काळोखांत सांगता तें उजवाडांत सांगच्याक, जें कानांत फुटफुट्टा तें दुसऱ्यांक कळीत करच्याक, पाठासर रावन तांकां सांगच्याक. तुमी तांकां भियों नाकात, तांच्यान तुमकां कांय करूंक जायना. कुडीक तर ताणें खूब वायट केलें, ओतम्यांक जायना. पूण जो कोण ओतमो आनी कूड हेमकोणांत लासूंक शकता ताका तुमी भियोंक जाय, पूण दुसऱ्यांक भियेनाकात. पूण तुमी कितले मोलाचे, केंस पर्यंत तुमचे मेजलेले आसा आनी शेरकां परस तुमी कितले म्हत्वाचे. पूण तुमी तर म्हाका लोकां मदें तुजो पटलावदार म्हणून सांगशात जाल्यार हांवूय तुमकां ते भाशेन म्हज्या बापाशी वळखतलो. भयणीनो आनी भावनो, ही सगली कृपा देव सगल्या जाणांक आपयलेल्यांक दिता आनी आमकांय आपयलेली आसा. तर ताणें आमकांय ही कृपा दिलेली आसा. म्हणटच आमी कितें करूंक जाय, ताकाच आजीर जावन आमचें जिवीत सारूंक जाय. आनी तो मागीर आमकां सुचयतलो कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय पळय तें त्या त्या वेळार. हें ताणें आमकां सांगलां. तर आमी भिवची न्हय, सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटेन दवरया, सदांच रातचीं आनी सकाळचीं ताका चिटकोन रावया. बाकीचें सगळें ताचे सवें घडोवंक लागतलें. जशे भाशेन मोबायल चार्ज जातात तेच भाशेन आमी जेजूक कोठोन रावया आनी तो आमची मनां उजवाडा येतलो आनी ताचे येवजणे प्रमाणे आमकां सगळें करूंक, जशे भाशेन ताणें बेनेडिक्टाक दिलें तेच भाशेन आमकांय तो बळ आनी शक्ती दितलो आमच्या घराब्यांत बरें पळय तें करून हाडच्याक. आनी आमच्याच मदें न्हय, पूण आमचे फिरगोजीनी आमच्या काम करता पळय थिंचोर. ह्या दिसांनी म्हणना तूं आमचे लागीं कामाक वचोंक जायना, फिरगोजीन वचोंक जायना, पूण घरांत सावन आमच्यान तांचे पासत मागणें करूंक जाता. तर मागण्यांतल्यान आमच्यान खूब करूंक जाता. तें करीत रावया आनी ह्या वेळार आमी सगळ्या संवसारा पासत मागया. सूर पोदेदार आनी काकलुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजी सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जल्मायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Banga corpo vida
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपू दितात देवा बापाक मानता तुसणी जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. मोगाळ बापा, भाग्योंत बेनिडिक्ताचे परबेचो समारंभ करून आमी तुका भेटयता. तो योद्न तूं स्विकार कर आनी आमचेर तुजी दोळ्यार दिश्ट घाल. ताणें उतरान आनी देखीन शिकयलां तशें तुका सोदून आनी सदांच आनी सर्वताय तुजे कडेन आनी आमच्या भावा भयणी कडेन शांतीन आनी मोगान एकवटोन तुजी भक्ती करूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काल्यान सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटाव. आपल्या औरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक पळयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितान तूं आमकां चाखूंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut porgotuja. Sumia Jesu tuże morona piso moronta. Tuże puno żywot ponami porgota. Tuja enia komia trekta. Bapa, Jezuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी वो जिविताचो उंडोणी सोडूनची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले च्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजे परजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तुजे पती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळें भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजूचे मागणे आमी एकवटोन ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पुडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवर्गी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां गाऱ्या आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणया. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सोरशिलो कोट सोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Moje vorbi bido solia konui to zau sadlo savor sorotoka subamuda Devta viswas soras tuje aman shelia kovlia Jesu गे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे परमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा तुवें आमकां दिलें त्या सर्गीच्या पोसणा वरवीं सासणीक जिविताची खात्री आमकां मेळ्ळी. भाग्यवंत बेनेडिक्टाची शिकवण पाळून सगळीं आमी भाव भयण म्हूण समेस मनशांचो मोग करून विस्वाशीपणी तुजी सेवा करूंक आमकां निर्मी. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. तुमकां सगल्यांक बरें मागता. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो आनी तुमकां सदांच ताच्या मोगांत सांबाळची आनी तुमकां एकामेकाक बरेपण दाखोवंक ताणें मदत करची. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सर्व दिता देव
बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विश्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय, पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन.